हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. सो फ्रेंड्स, असो लूक पळोवन तुमी चिंतता आसतली की हांव खंय वयता. एक्चुअली हांव खंयच वचना, अशें हांव रेडी जाला तुमच्या खातीर. सो फ्रेंड्स, ह्या व्हिडिओन तुमकां पळोवपाक मेळटली ब्राह्मणी स्टायल नववारी ड्रेपिंग. ओके, स्टेप बाय स्टेप. आतां लास्ट व्हिडिओन हांवें एक शॉर्ट घातलेलो, सिंपल इजी स्टायल, म्हळ्यार सिंपल नववारी विदाउट एनी स्टायल, नॉर्मल न्हेसता तशी. सो शॉर्टाचेर ती दाखयली, बट आतां तुमकां डिटेल ब्राह्मणी स्टायल नववारी दाखयतलें हांव, जी सामकी ट्रेंडान आसा. ब्रायड न्हेसता, दिवजा मेकओवर, पुजा सगळ्या खातीर खूब ट्रेंडान आसा. सो पळयात म्हजो लूक अशी येता ती. हो असो पदर एक म्हळ्यार बॉर्डर एक वयर येता आनी फाटल्यान कापड दाखयला, अशी कास येता, अशी येता आनी असो हो म्हाजो लूक. सो चला तर स्टार्ट करया. तुमकां स्टेप बाय स्टेप कशी न्हेसता ती हांव इजी करून दाखयता. फूल तुमकां न्हेसपाक अशी कळपाक जाय जाल्यार व्हिडिओ एंड पर्यंत पळयात, तेन्नाच तुमकां ती कळटली. चला. सो फ्रेंड्स, सगळ्यान पयलीं न्हू साडी नववारीचे एक पोत आसा पळय ते आपल्या लेफ्ट हातीन घेवपाचे आनी अशें रायट सायडीन धरून ती गांठ मारपाची. म्हळ्यार उरलेली साडी आनी ते एक एंड आसा पळय, फर्स्ट एंड, ते धरून गांठ मारपाची. घट्ट गांठ मारली म्हणटकूर एक राउंड मारून घेवन पदराचो पार्ट हातीन घेवपाचो आनी पदर काडपाचो. म्हळ्यार जशें आमी साडयेक करता पळय न्हू, सेम तसोच राउंड घेवपाचो. आनी अशें हांवें आंगार घातल्या कित्याक थोड्यांक पदर काडटना कन्फ्युजन जाता खंयच्यान स्टार्ट करप. सो तुमी जी बॉर्डर भायर दिसता पळय थंयच्यान स्टार्ट केल्यार जाता. थंयच्यान स्टार्ट केले म्हणजे तुमी तेज्या कमी ते धरून बारीक मोठे धरून एडजस्ट करून पदर काडपाक मातसो इजी जाता. ऑर सेकंड ऑप्शन आसा की पदर तुमी पयलींच मातसो असो करून दवरा, तेका आयर्न करा, ऑर सेफ्टी पिन्स लावन दवरा, ऑर क्लिप्स लावन दवरा. तशें केलें म्हणटकीर फुडलें मागीर तुमकां न्हेसपाक ती खूब इजी जाता. आनी अश्यो एक एकदां खूब जरीच्यो आसता पळय न्हू साडयो, कापडां, तेजी बॉर्डर बीन अशी मोठी आसता, जर चड आसता, त्यो बेगीन बसना. सो तेका लागून बेटर की तुमी पयलींच पदर काडून रेडी दवरपाचो. सो असो हांवें आतां पदर काडलो आनी शोल्डराचेर घालून पळयलो, जितली लेंथ जाय तितले पर्यंत घातलो आनी पिन लायली म्हणटकूर तो असो फाटल्यांतल्यान फुडें ओडून घेवपाचो फूल फॅब्रीक टायट अशें, जशें साडयेक आमी कशें करता सेम वे, बट आमी साडयेक अशें टायट ओडून पिन्स लायता तशें करप ना. डायरेक्ट मिरयो काडपाक स्टार्ट करपाचें, मातशे थोडे गॅप सोडपाचे. सो मिरयो अशें काडटा हांव. मिरयो काडटना सुद्दां थोड्यांक मिरयो काडपाकूय कळना. सो कशें धरतात पळया. सदांच लेफ्ट हातीची म्हळ्यार थंब आनी मिडल अशे फिंगर आनी इंडेक्स फिंगराच्या हेल्पान तश्यो मिरयो काडप आसता. मातशें तुमकां प्रॅक्टीस करच्यो पडटल्यो. जर तुमकां मिरयो काडपाकूच कळना, बेश्टो एक दुपट्टा बीन घेवन तुमी प्रॅक्टीस करपाची बेश्टे बसलेले कडेन, हँड मुवमेंट जावपाक. सो मिरयो काडल्यो म्हणटकूर आतां हांव त्यो अश्यो भितर घालता आनी हांगा मातशें सगळ्यांक त्रास जाता कित्याक ते मोठ्यो दिसता, चोमो कसो जाता. तेका लागून न्हू मिरयो मातश्यो व्हडल्यो काडल्यो जाल्यार त्यो बऱ्यो बसता, बारीक बारीक काडल्यार ते मोठे जाता. मातश्यो व्हडल्यो काडपाच्यो आनी कापडूय मातशें बरें अशें व्हडलें आसपा जाय. आनी जी कोण मातशें अशी मोठी बी आसता पळय न्हू बायलां, जाल्यार न्हू कापडाचो ब्लावज पीस काडचो न्हय. ब्लावज पीस काडलो म्हणजे कापड मागीर ते पावना आनी ब्राह्मणी येयना, ब्राह्मणी स्टायलीन ते येयना. सो ब्लावज तुमी दुसरो शिवपाचो कसलोय कॉन्ट्रास्ट बीन. सो आतां प्लेट्स काडल्यो म्हणटकीर सारक्यो हांवें त्यो डिवायड केल्यो आनी सारको मदलो फाटल्यान व्हेलो. आतां मदलो फाटल्यान व्हरतकूर हांव कितें करता जाणा, अशें हांवें ती बॉर्डर धरल्या आनी रायट लेगाचेर म्हणजे रायट पांयाचेर मिरयो येता पळय त्यो चड करता आनी हेवटेन लेफ्टाच्यो कमी करता. ते कमी करून करून हांवें ती बॉर्डर पळय एक फुडल्यान लायली बेश्टी आनी एक फाटल्यान व्हेली. आनी अशे पांय न्हू अशे स्प्रेड करून ते एडजस्ट करपाचे, नाजाल्यार तो सगळो हें जाता, असो घोळ कसो जाता. एडजस्ट करून एक बॉर्डर हांवें फाटल्यान ओडली, फाटल्यान ओडून ती तशी बरी प्लीट करपाक जाय. एकामेक मात दुसरो मनीस लागता. एक एकदां सगळ्यां कडेन अशें जायना, फाटल्यान हात पावून भितर घालपाक, पिन लावपाक हें सगळ्या कडेन जायना. सो आनी कोणाच्यो तुमी हेल्प घेवंक शकता. एका म्हणटा कास. ही कास काडली आनी ही कास अशी सिंगल बॉर्डरच दिसता. जेन्ना हांवें सिंपल नववारी न्हेसलेली तेन्ना ती डबल बॉर्डर येता, कित्याक तेका आमी ब्राह्मणी हें करिना. सो हांगा मात ब्राह्मणी स्टायलीक मात सिंगलच बॉर्डर येता, कित्याक दुसरी बॉर्डर आसता ती पळय फुडल्यान ओडून हाडटा आमी. पळय आतां हांव तें काडटलें. सो तो काडून ही आसा पळय बॉर्डर ती अशी सारकी
ऍडजस्ट करून सारकी घेवन फुडल्यान अशी लावपाची. सो हांव ते बारीक बारीक प्लेट्स कशे करता, बऱ्यो बसोंक जाय म्हणून. सो ही प्लेट कशी जाली आनी ही अशी येयली ब्राह्मणी. आनी म्हाज्या लेफ्ट लेगाचेर मिरयो कमी आसा. सो जेन्ना फस्टच हांवें डिवायड केल्ले पळय, पयलीं सारके मिडल केले, फाटल्यान व्हेले हांवें आनी मागीर एक बॉर्डर तेजी ओडून लेफ्टाचे कमी केली, लेफ्ट पांयाचेर मिरयो आनी रायट पांयाचेर चड केली. आनी मागीर आतां ही ब्राह्मणी स्टायल जाली म्हणटकर म्हळ्यार अशी बॉर्डर येतकर अशी प्लेन लावपाची आनी ती अशी क्लीन लूक दिवपाचो. आमी चडशे कितें करता, दाट नवारी ऑर अशें वसना सारकें जाल्यार आयन करता. इवन हेका सुद्दां आयन केल्यार जाता, बट हेजेर हांवें करूना. आनी सकयल एक अशी पिन लायता. सो इतले केले म्हणटकीर सारकी जाता ती. लास्ट फक्त कास सारकी बसोंक जाय. सो तुमकां कोणाकय अशें सांगचें पडटलें. सो फ्रेंड्स, ऑलमोस्ट जाली जी ब्राह्मणी स्टायल नवारी. पळोवपाक गेल्यार ती डिफिकल्ट दिसता, बट अशी एकदा दोनदा अशी न्हेसून आपणें स्वता न्हेसून पळयली न्हू जाल्यार, मातशी प्रॅक्टीस केली न्हू जाल्यार ती इजी जाता. सो फ्रेंड्स, आय होप तुमकां स्टेप बाय स्टेप कळ्ळा आसतलो प्रोसिजर ब्राह्मणी स्टायलीन नवारी न्हेसपाची. आनी ही खूब कॉमन आसा आनी हीच ट्रेंडिंगान आसा सद्या. ब्रायडाकूय आमी अशी न्हेसयता. इवन दिवजा मेकओवर ऑफ पुजेक बीन कोण बसपाची आसा पळय ती सुद्दां अशीच आपल्याक न्हेसय म्हणटा. बेबी शावराक सुद्दां चडसो असोच डिमांड आसा, बट आमी केन्ना केन्ना दुसरी टायप न्हेसयता, धोती स्टायल ऑर फिश कट बीन. सो फिश कटूय तुमकां दाखयतले, एक नेक्स्ट व्हिडिओ करतले हांव फिश कट स्टायल नवारी दाखोवपाची. बट ही ब्राह्मणी स्टायल नवारी ड्रेपिंग. आनी म्हाजो एक रिसंटली शॉर्ट व्हिडिओचेर हांवें दाखयली की सिंपल नवारी कशी न्हेसपाची. सिंपल म्हळ्यार ताका ही ब्राह्मणी स्टायल येयना, ओन्ली सकलूच आसता दोनूय. सो ती केन्ना कोता येता, शिगम्याक पार्टिसिपेट करता ऑर बेश्टे म्हळ्यार थोड्यांक बेश्टे इन्स्टंट फास्ट तुळशी कडेन मातशें कितें करपाक, वायनां काडपाक ऑर अशें थोड्यांक जाय पडटा. सो थोडी मच्युअर लूक आसता पळय न्हू, व्हडली एज आसता पळय, तांकां सगळ्यांक ब्राह्मणीच जाय अशें आसना. तांकां सादी जाय कित्याक तांकां ती संवय जाल्ली आसता पयलींच्यान. ओके, सो ही आशिल्ली ब्राह्मणी स्टायल नवारी. तुमकां इजी स्टेप बाय स्टेप दाखयल्या, बट इजी स्टेप बाय स्टेप हांव म्हणटा खरें, बट जी आतां स्टार्टींग कशी कोण प्रॅक्टीस करतली पळय फर्स्ट टायम न्हेसता तांकां इजी ना, बट इट्स नॉट इम्पॉसिबल. कित्याक तुमकां मातशी तकली चलोवची पडटली की खंयचो पदर म्हळ्यार खंयचो एंड घेवपाचो, कितें करपाचें, मातशी तकली चलोवची पडटली. आनी करपाक गेल्यार ती इजी आहा, बट ताका प्रॅक्टीस मातशी जाय. कोणाक कितें फंक्शन लागीं आसा एक 2-3दां न्हेसून पळोवपाची आनी मागीर त्या दिसा मागीर तुमकां कांयच गडबड जावचें ना. आतां न्हेसोवपाक कोणूय आसा जाल्यार बरें आसा, कोण ना आपलें आपूण करूं जाय जाल्यार तुमकां करची पडटली. आनी मेन म्हळ्यार जी कास आसता पळय फाटल्यान, हें कास काडल्या ती करपाक खरोच दुसरो मनीस जाय आसता. सो तुमी रफली करून दुसऱ्याची हेल्प घेवन ती मातशी अशी प्लेट करून पिन्स लावपाक शकता. खूब प्रॅक्टीस जातकूर ती जाता. आनी एक म्हळ्यार कितें आसता, हें म्हजें कापड प्युअर कॉटन न्ही, मातशें सिल्क आसा, ताका लागून तें फुलोन उरता. हांवें सद्या पिन लायल्या, बट तुमी जर घरान हें करता न्हू जाल्यार असो पदर पयलीं करून ताका आयन करपाचें. इवन हांगा आमी अशें आयन लायता तेन्नाच तें मागीर बरें बसता. ना फुलता तसलें कापड आसल्यार मागीर तुमकां बेजार येता. ताका लागून पडलो पदर पयलीं करून दवरपाचो रेडी, मागीर न्हेसपाक आनी मातशें इजी जातलें. ओके, चलात तर फ्रेंड्स, हो व्हिडिओ हांगाच एंड करता. होप तुमकां बेनिफीट जालां आसतलें नवारी ड्रेपिंग स्टायल शिकपाक, घरा कडेन कशी न्हेसपाची ती. मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओन. दिले म्हणसर बाय.